पॉयंट स्वच्छता सर्वेक्षण 2018. सो ही स्वच्छता सर्वेक्षण 2018 ही सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां जे जितले पळय ULBs आसात इंडिया भितर, तांकां एक रँकींग सिस्टम दवरली आसा आनी ही रँकींग सिस्टम ताणें तुगेली जे जे वर्क आसात, समज म्हणटा एक ब्लॅक स्पॉट आसा, डार्क स्पॉट, जे जे वर्ड वायज आसात ते जितले आमी फास्ट क्लियर करतात त्या प्रमाणे तांकां पॉयंट दिल्ले आसात. त्याच प्रमाणे हे जे पळय स्वच्छता सर्वेक्षण एप आसा, हे एप आमचे जे ज्युरिडिक्शना भितर जे लोक आसात तांकां आमी अपील करतात की हो एप डावनलोड करचो म्हणून, कित्याक ह्या एपाच्या थ्रू आमकां जे ज्या कडेन डार्क स्पॉट आसात ते आमकां कळटले आनी आमी ताबडतोब ताजेर एक्शन सुरू करून ते थिंगाचे काडटले. तेन्ना आमी आमी न्यू कावन्सील फॉर्म जालें तेज्या नंतर आमकां एक वर्सान कळोन येयलें की हो जो लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसा हो आमकां चिटींग करता म्हणून. चिटींग म्हणल्यार कशें, ताचें थिंगा काम 10 लेबर घालून एवरीडे तो काम करतालो आनी जेन्ना आमी इन्स्पेक्शनाक वयताले गार्बेज प्लांटाचे तेन्ना आमकां कळोन येयलें की केन्ना केन्ना ताचे लेबर फक्त 6 आसताले म्हणून. सो तेन्ना आमकां कळ्ळें की हेगे सेग्रिगेशन जे काम आसलें हें इन फूल फोर्स चलनासलें. ताका लागून आमी डिसिजन घेतलें आमचे रुलींग कावन्सिलान आनीक त्या रेजोल्युशना प्रमाणे आमी तेचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो तो टर्मिनेट करपाचें डिसिजन घेतलें आनी त्या जाग्यार न्यू कॉन्ट्रॅक्टर आमी एपॉयंट करपाचें डिसिजन घेतलें आनी तेन्ना आमी हो प्रोसिजर जो आसा हो सुरू केल्लो आसा आनीक प्रोसिजर सुरू जावन आमी जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा हो संपूर्ण अर्थ सोल्युशन म्हणटा ह्या कंपनीक तो सद्याक जाल्लो आसा. आनीक जो गार्बेज प्लांट आसा आमचो हो फाटल्या एक म्हयने सेग्रिगेशन थोडेशें आमचें स्लो जालें आनी ताका लागून थोडेशे हिप्स थिंगा दिश्टी पडले आनी हें आतां काम जें आमचें शॉर्ट टेंडर काडून आमी तें कामूय सुरू केल्लें आसा आनी विदीन 10 to 15 days हें सगळें क्लियर जातलें.